सगळे आज वारकेकार कोरमणकार आणि केळशेकार हिंग तांबोरी पावला बिकॉज वी गॉट इन्फॉर्मेशन दॅट ओवर हियर आमगे हो बाट आहा न्हू हो CRZ आणि हो CRZ बाटासून दे वर मुव्हिंग सँड विच इज इलिगल. So we all got together over here to find out why they are moving sand. And the construction over there is saying that we are moving it. And from Tambori, they are moving it to Varka, amge Fatradtinga. So far they are moving it, and they are saying na Putun will bring it back, which we don't believe because in the past what we found out is that in the past they removed and they never put that sand back over there. So all of us got together over here and we are telling them to bring that sand back. Even if you see over there behind Hati Tinga, they've destroyed the sand dune. The sand dune is damaged over there. भितर बाटा भितर कितू सँड आहलो ते आम खबर ना आता इफ एनीथिंग आर रिमेनिंग असो दे आर डिगिंग अ बिग बेसमेंट ओवर देयर कॉल्ड शेवाड आहा भितर दोज चेन ट्रॅक वन्स दॅट इज देयर. वी केम हियर yesterday evening we got the information. We came here and they stopped the work immediately, which sounds like something illegal was already happening over there. They have permission from the panchayat and all. They put up their licenses over there that they have a permission, but what permissions to what extent they have am khabar na. We have to find out. Have you spoken to your punch member in panchayat body? We called up the panchayat and we called up the punch, but they didn't. NI thing. NI. आणि फोन देखून का नाही Phone ही काढना है. फोन का नाही So I think that answers a lot. We called the truck operator now and told him to bring back all the sand that has been moved. We'll take you all over there also to show how much sand, because I think actually आमगे वारका कितू हमनी sand dunes we lost 4 गेलते वर्सा 4 sand dune गेल आमगे. So I think they wanted to give us a gift of a new sand dune. थिंग मातशें यो आनी चोय फातरार थिंगा new sand dune येलो. Whoever wants to name it can come and give it a new name also. Complain bhi केलं तुम्ही. We are going to be putting a complaint घालपाचा. आम फातराडकार new sand dune मेळ्ळो आहा हिंगा. We can name it. The truck that was dumping all this waste over, not waste, आमगे sand ती waste हुई. He said he's coming to pick it up, पण अजून तेगे truck हिंग पावल ना. Whether he's playing games or what, I don't know. But if he wants to play games, we are going to send a flying squad after him. You can see how much has come up over here. See how many truckloads, कितू truckload in बोन तेमी. आणि हाटी आहा तेंग शेत आहा. हेज फाटी थिंग रोबल आहा. सगळे द माती आहा आणि तेज फाटी शेत आहा. I don't know if they are trying to fill the field over here or what is happening. फ्लाइंग स्कॉटा बी आपयतले तुम्ही आता इतली ते किती रावल तुम्ही मग इथं ते रेव काढते बच्यान किती डोंगर दिसता मग सांगे वाडले मग 2 दिवस तू आता रेव काढ सर कोण फ्लाइंग स्क्वॉड कंप्लेन ना काय ना. We didn't know. काल सांचे yesterday evening we got the news and today we are already out here. Evening also we went and we stopped. In the evening yesterday, what time? 6 o'clock. 6 o'clock we reached over there and we stopped them. By then all these trucks were already there. Today not a single truck has come because of us. MLA भी you have brought to the notice of the MLA local. No, we've not brought it. We will bring, you know, actually मरे एक चीज जानते हो गाँव को पैसा फेको तमाशा देखो और सिस्टम चलता कळना तुका. आता तुम्ही आमको यांचा दोवाशी आमके किती को कळना गामो आम्ही सारखे हिंगा नो आमगे घर मातशें पयस आय थिंक बोगले घर आहे हां तेंको चाच पडलें बाबा तुमकांय खबर ना गामो कित्याक रिसंटली हिंगा आनी एक 8 नोव्हेंबर एक बरो इन्सिडंट जाल्लो. JCB ऑन ते सँड ड्यून बी डिस्ट्रॉय केले बिचीचे वचपाक ऑलमोस्ट 15 मिटर्स रोड करूं तेन्ना ते हे घरा सायडीनू ते आनी तो भुरगो थिंगाय आहलोलो. आतां आमी तेकडे विचारून सोदताय बाबा तुका हेजी खबर ना गामो हें तुवें करूं लायलें गामो कित्याक थिंगा तो येवन सांगतालो ती झाडां होगलीं आपण काडूं लायलें मो. सो आतां हेंय घोडे तेणें केलें जाल्यार तेका विचारूंक पडटलें. एक जालें. दुसरें वेन दीस इन्सिडंट हॅपन्ड ऑन 8 नोव्हेंबर जायतें जालें. हांव उलयलो तें उलयलें कोण पंचायतीक म्हणलें आमी कांय करूं ना मो. बट वी हॅव द रिपोर्ट्स फ्रॉम GCZMA फॉरेस्ट प्युअर मेन्शनिंग वायोलेशन. हांव कितें सांगता तूं कितें सांगता तें इम्पॉर्टंट न्हू. वॉट द डिपार्टमेंट सेज दॅट इज इम्पॉर्टंट. आनी आतां हेजेर हांव आनी एक लोकांक सांगता हांवें फातराडे दोगूय पंचांचे हांवें डिस्क्वॉलिफिकेशन घायलां कित्याक ही तेंगे करन्यो आनी आतां जाल्यार तुमी जाय वचोन लोक एकठांय करतलीं आनी लोकांकूय सांगता फॉल्सिफायींग इज अ क्रायम. वसाय बरें काम वसाय बरें कडेन सपोर्ट कराय सोत तें उलयाय फोट उलय नाकाय कित्याक फॉल्सिफायींग इज अ क्रायम एंड पनिशेबल बाय लॉ. हें तुमकां तें सांगपा नाय. हे एका तेजे लोकन ते 5 आपण सायडीन रावताय
सो प्लीज मुगे फातराडे गांवच लोकां उलो फोटिंगा ग्रुप कोना काय तुमको येवपा जायना येना काय बट फोटी मारूं वचना काय रो विलाज दिसती पडटा थिंगा सो वी थिंक रो विलाज आर कमिंग सो सगळे रो विलाज दे आर सेइंग ते नोवा रिसॉर्ट्स पण ते सगळे रो विलाज सो यू गोना गेट ऑल सगळे दिल्लीकार तेंगे सेकंड होम घेवपाक ग्रामसभा बी हो प्रोजेक्ट येता म्हणून केन्ना घातलेले बी एक्चुअली हो केडशे पडटा आणि स्पेशल थिंग 5 आहा ते 5 आणि तेगे गो पॉली ते 5 एक्शन घेवपा न्हू हिंगा 5 आतां एसो कित्याक येना आपणाक घेवन की जाता कित्याक तूं येचोय ना आनी फोन उबारना आतां आतां फोन नंबर ना पॉली म्हणटा पयसा 5 म्हणटा भायर गेलो आहा एसो टायमा तूं भायर वयता आनी कालसोन फोन कोतालो आमी कालसोन मोर देन 300 ट्रक्स वयले तेणे आनी राती 100 वयले आनी ते कावंटेड आनी आतां हेज्या मुखार कितेंय नासतना आमी दिवपाना न्ही इवन एक कार तुका जावपाना आनी हांवें मूस घातले डायरेक्टली डेफिनेटली हांव सांगू तुका हांव एजमेराल लुईस कार्मोना तामदेक ही कंस्ट्रक्शन बांदपाक वरोस केला पयलो म्हणून आमी आडाय हें करपाक केलोलें म्हणल्यार आमगे कोणें आयकोना आनी ते पंचायता मनशांनी पयलो देजमन आहलोलो तेणें तेदो दिवना तेदो हें करूं ना म्हणजे म्हाजी हें पयली बायल येयली आनी तेणें सगळें लायसन्स दिलें आनी स्टार्ट केलें तेणें केलें म्हणजे तेंगे हें तांबोर खेडशी वाड न्हू तो तेणें केलें आनी आतां पयली माती काडून तेणी हिंगाची भायर वयल्या परतून आण घातो म्हणटाले म्हूण तेणें आण गायलो ना आनी आतां माती घायल ती त्या ग्लेनान बंद केलो ती त्या म्हणल्यार दुसरी कडेन घाताय आमी परतून रिटर्न हाडटाय म्हणल्यार ती परतून रिटर्न येवपा न्हू म्हणल्यार तांकां सांगिल्लें आतां त्या रजवडा हांव सांगिल्लें बरे भाशेन तूं कर केस्तांव नाका कित्याक आमगेले भुरगीं केस्तांव पडटाय म्हणटकच तुमगे जाग आहा जाय तो थिंग जाग्यार घाले आनी बरे भाशेन काबार कोराय कित्याक अशें करून केस्तांव आमकां नाकाय गांवचे लोकां सगळे ते आतां तांबोरकार आपूण पंचायतान सगळें लायसन्स हें दिलें ते येयनाय आपयल्या फोन केल्या फोन काडनाय आपयल्यार येयनाय म्हणटो तेणें मेन येवपा जाय आसलोलें पंचायता मनशांनी ते आतां नाय फकत आमी जगोन मरता हिंगा पूण तेंक कांय जायना जाता आमकां हिंगा जालोरकारां जाता सगळें जाता तें हेका लागून आमी हिंग मुखार सोडलें हें करपाक तें काडवपाक फातराडेचो आमगे तांबोरी सारकें भोगलें आनी हे सगळे आमगे फ्रेंड एक तेंपा आमकां तांबोरी म्हळ्यार बरी उमेद येताली कित्याक तांबोरी लोक सारको मोगान सारको गांव सांबाळटालो आनी तेय आमगे फ्रेंडूच म्हळ्यार ते 8 बारा सोड दुसऱ्या वाजांक गेले पोटा जायना मू हे आमदारा बारा काम केल्या पोटा जायना मू आतां ते दुसऱ्या वाजांक गेले आतां तेंको विचारून सोदिता बाबा एसो काम कोन्न तुमगे पोटा करूं सोदताय गांव पाड घान तुमगे पोटा करूं सोदताय तुमी हिंगाची 100 ट्रक मातोन दुसरे वॉर्डांक आयली ना मू तुम कोणाको इंचाल ना मू गांवच लोकांको इंचाल ना आतां हे भुरगे 5 फोन माताय कोण एकलो फोन काडना म्हळ्यार इलेक्शन टायमार तुमी येतले लोकां त्रासांक घालो कित्याक बरें काम केल्यार खूंय पयशे मेळनाय वायट काम केल्यार पयशे मेळटाय आतां हें वायट काम करूं हेमी स्टार्ट केलां सो हेका लागून लोकांको मागोता उठाय आनी हे JCB ओनर म्हणटाय ते आमगे फ्रेंड तेंचे बडे आमकां कंप्लेन घालून आमकां दूख दिसता कित्याक तेय आपणा पोटा लागून तेम JCB गेलो आसतली म्हळ्यार आमी तांकां एक उपकार मागताय तुम कितें काम कशें पयलें बाबा तुम तेका पेपर आहाय कायद्या प्रमाणे आहाय तें मातशें विचाराय नाजाल्यार असली आमकां पोतून असली केस्तां करूंक पडटली देव बरें कर तुमकां आनी लायटीचें हिंगा लायटी हांब्या तेमी स्विच दिला ऑन ऑफ करपाक तेंक डायरेक्ट लायट दिल्या गोंयकारांक एक लायट जाय जाल्यार कनेक्शन जाय जाल्यार कितल्यो पाट मारूंक पडटाय आतां तेमी तेंकां त्या पोलाचेर डायरेक्ट स्विच दिला ऑन ऑफ करपाक सो हांव JE मागोता बाबा यो तुका हांवें पयलें सांगलोलें तूं म्हाका सारको वळखता तूं हें पयलें पोल ऑन MLAन पोल धाडले गांवां पासत तुवें ऑन ते प्रायवेट प्रॉपर्टींक आयले तेच न्हय तुका हांवें आपयलोलो आनी तूं म्हजेर रागार जालो आनी हें तुगे कर्तूब चोय हे सोले स्विच तुवें गांवां कितू बसयले हेंकां कित्याक स्विच येता म्हणजे आमकां हिंग बोगले घाल्या मू मागीर ते म्हणून लागले हिंग बोगले तेंगे प्रॉब्लम जाता ते कितें तेंगे JCB आहा ती पुश करपा मातशें जायना हांव दुसरे कडेन घाताय मू आनी हेज्या पयले ते सावंडसून येयल्ले
सावण सोकोण येयल्ले आनी ते म्हणटा हिंगा आमी तांबरीन तो फ्रेंड आहाय तेमी सांगिल्लें आमकां व्हरपा लायल्या ते तेंगे नांव सांगताय तांबरीसो आनी तेमी ऑलरेडी वयले तेंकां हो धाटेसो हाडायले आनी ते बंद केलो ते आतां ते सेकंड टायम पोतून जाला कॉमेस आनी सेकंड टायम जालें ते तेंकां सांगलेलें पयलें बाबा तुम पयस नाका हिंगा आमकां जाय त्या तुमकां जाय जाल्यार पोतून घाले आनी आमगे हे सायडीन आमगे कपेला बाटूय आहा ते सायडी ओपन मान तेंच्यान घालूं जाता मू बट ते म्हणूंक लागले आमगे ते प्रॉब्लम जाता ते गाडयेन वयले जाल्यार बऱ्या पयस आनी घालूं मेळटा बट तांकां जायना म्हणूंक लागले आनी ते भायर व्हरपाक लागले आनी ते भायर व्हरून तेमी चड ट्राक जाले आनी ते दिसा आमगे प्रॉब्लम जाता अशे रस्ते कितले फावटाय आतां ते तेंगे ओन कावेलोशी तांबेवरी गांव ते म्हणटा आपल्याक कालवाट मोठो मो आनी दुसरे सायडीसान ते व्हरपा दिताय दुसरे सायडीसान व्हर म्हणटाय ते आनी आमकां असो प्रॉब्लम जाता आमी हाडपाक केला. तुम्ही पळयतात GNH.